गांवकोण वाठारांत देवेंद्र गांवकर या तरणाट्याचेर जाल्ले जीवघेणो हल्ल्या प्रकरणांत कांता बेतकेकर आनी महादेव गावणे या दोगाय दुबावितांक जिल्हो सत्र न्यायालयांत 5 दिसांची पुलीस बंदखण दिली. कुळ्या पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा. काल जो धारबांदोडा गांवकोणी हल्लो जाल्लो ते हल्लेखोर कांता बेतकेकर आनी महादेव गावडे हांकां काल राती कुळी पुलिसांनी अटक केली आनी तांकां आज सांग्यार जिल्हा सत्र न्यायालयांत रिमांडा खातीर येल्ले आसा. तांकां येल्ले तेन्ना तांकां 5 दिसांचो रिमांड मारलेलो आसा. पुलीस कोठडी हो रिमांड तांकां मारलेलो आसा. जे तेणी हल्लो करपाक जी वापरलेले काम जावं आनी बाकी ज्यो कितें इतर वस्तू त्यो सोदून काडपा खातीर ताका रिमांड घेतलेलो आसा अशें पुलिसांनी कळीत केल्लें आसा. जेन्ना हो देवेंद्र गांवकर हेजे हातीर मार लागलेलो ताका सकाळीं बांबोळे रिफर केल्लो आनी ऑपरेशना खातीर ताका व्हेल्लो अशेंय आमकां पुलिसांनी सांगलेलें आसा. गोमंतक टी व्ही खातीर पुणेच्यान एकनाथ खेडेकर.